त्याच्या लोडायला मागीर त्या नंतर काय ना त्या पयलीं केन्ना शिकलो ना आनी करून दिले आसतले अशें कोणाचें आम्ही फोनात दिला नाव तर दिला नाव ते बरोबर केला तशें काय खातीर आपूण क्लियर ते आम्ही सांगतो कंप्लेन नंबर नंबर नाव बरोवन नंबर घे कंप्लेंट नंबर आता घेऊन म्हाका मातशें तांचें म्हणणें आशिल्लें परत परत लायट इंटरप्शन जाता आमी रिकॉर्ड काडून पळयलें जाल्यार फक्त 2 इंटरप्शनां जाता फाटल्या 15 वर्सां कोणें अजून पर्यंत जेई किंवा म्हजे कडेन सांगूंक ना ते घडले आमी विचार करता ऑलरेडी आमी काम केल्लें आसता अंडरग्रावंड एक फुडें केल्लें आसा सो फुडल्या 8 दिसांक तो फुडें चालू जाता मागीर इंटरप्शन 0 जावं जाय कारण 11 आमी सगळें अंडरग्रावंड केल्लें आसा फावट इंटरप्शन खुबशी रेड्यूस जाला फर्स्ट टायम म्हजे कडेन केस आयली ते आमी स्टडी केला ऑलरेडी फुडल्या 8 दिसांक आनी एक फुडें चालू वता तो फिडर ओवरलोड हा लोड हा ना अजून तरी कंप्लेन ना आनी आमी लोडिंग काडला तेजे आपूण फुडें प्रिकॉशन म्हणून आमी 80% जाल्यार दुसरो फिडर घालून दवरलो नाही हो आता एडिशनल फिडर जो तुम्ही बसोवपाचो आसा तो केबल टेक्निकल घालून हां पूण कित्याक लागून तुमकां ऑलरेडी खबर आहे की ओवरलोड आसा प्रेजेंट त्या रेट आमकां ट्रान्सफॉर्मर वाडयल्लो आशिल्लो आमी फिडर घाला आनी रेट डिस्ट्रिब्यूट जातली आनी खबर आशिल्लो पॉप्युलेशन वाडलें हा ते पॉप्युलेशन वाडलां म्हणजे हे कंप्लेन येतकीर तुमी एक्शन ना आज फर्स्ट टायम आमचे कडेन कंप्लेन आयली ओके ते 23 कितें तरी केल्लें म्हणून डॉक्युमेंट धाडटालो ताजेर काय म्हाका कळून म्हणजे ओवरऑल इट इज अ प्रोएक्टिव स्टेप बाय बीड ऑलरेडी घेतलें ओके आमगेले सगळे नागामशीद वाठारांतले भाव ते म्हजे कडेन आयिल्ले की तेंच्या वाठारांत रातची लायट वता जवळपास 11 वरांचेर आनी खास करून फ्रायडे तेंचो जेन्ना नमाज आसता त्या वेळारूय लायट वता म्हणटकीर ते 2-3 तेंच्यांनी हांगा कंप्लेन फायल केल्ली रिपोर्ट केल्ले तेच्या बद्दल सो आनी आज आमी आयले हांगा एक्झिक्युटीव इंजिनियराक मेळून वास्तवीक कितें प्रॉब्लम आसा हो जाणून घेवपाक तर ताणें आमकां एक्झिक्युटीव इंजिनियर सुदन कुंकळकरान सांगलां की थंय जो फिडर आसा तो फिडर ओवरलोड जाला आनी तो लोड आतां डायवर्ट करपाक आनी एक फिडर तांच्यांनी घातला आनी तो खंय येता ते 7 दिसां भितर एक्टिवेट जातलो फिडर आनी तो जाल्या नंतर तांचो जो कितें प्रॉब्लम आज ते फेस करता लायट वचपाचो तो तेंचो प्रॉब्लम तो जातलो सॉल्व जातलो अशें आश्वासन आमकां सुदनान एक्झिक्युटीव इंजिनियरान दिल्लें आसा सो तेजे प्रमाणे सुदनूय बरो कॉपरेटीव एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी आमी 8 दीस वाट पळयतले ते सगळे तेंची तयारी आसा 8 दीस वाट पळोवपाची कित्याक आतां पावस येतलो पावसान तर हरशींच तुमी जाणा खंय झाड पडले की लायट वता आनी पावसा पयलींच तेंची लायट वचपाक लागला म्हणून ते मातशे तांकां प्रॉब्लम जावपाक लागला ताजें अंडरग्रावंड ना अंडरग्रावंड खंय विलेजीन खंय आतां स्टार्ट केला सुदन सांगतालो विलेज एरियेन तें कंप्लीट जालां सो हांवें ताका आनी एक प्रश्न केल्लो की म्युन्सिपालिटी एरियेन हें केन्ना काम जातलें जाल्यार म्युन्सिपालिटी एरियेन खंय अंडरग्रावंड केबलींग 11 KVचें जाल्लें आसा LT जाल्लें ना तें जावपाक आनी 2 वर्सां खंय आमकां वाट पळोवची पडटली कित्याक फोंडेचे ते म्हणटात तांणी निमित्त सांगलां की फोंडेचे रस्ते खंय हॉटमिक्स केल्ल्या कारणान ते ताका फुडें काम करूंक शकना तर म्हाका दिसता सरकाराचें योग्य प्लॅनिंग आसपाक जाय की रस्ते हॉटमिक्स करच्या पयलीं हें अंडरग्रावंड केबलींग पूर्ण करपाक जाय आसलें अंडरग्रावंड केबलींग जाल्यार आतां 2-3 वर्सां जालीं दिसता रस्ते हॉटमिक्स केल्या 7-8 म्हयन्या पयलीं सो हातूंतल्यान दिसून येता की ह्या ज्या सरकाराची कामां चल्ल्या ही अनप्लॅन्ड मॅनरान चल्ल्या प्लॅनिंग कांय ना म्हणजे की रस्तो हॉटमिक्स करप तो रस्तो खणप नाजाल्यार आतां रस्तो हॉटमिक्स केला हें निमता खातीर हें काम रेंगाळप आज आमी स्मार्ट मिटराचेर उलयता स्मार्ट मिटरा पयलीं आमी सरकाराक आव्हान करता की स्मार्ट मिटर तुमी जो बसोवंक जो आज लोकांक त्रास करपाक लोकांच्या तकलेर जे स्मार्ट मिटर मारपाक फुडें सरले तेजे पयलीं हे पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते जाग्यार घालात ते पयलीं स्मार्ट करात सगळें म्हणजे लोकांक त्रास न जाता अनडिस्ट्रप्टेड लायट मेळटली ते केल्या नंतर तुमी करात पूण आज लोक जाणा तुमी आज ते वॉज दवरलेले आसा थांबयलां पूण थांबयलां हें कित्याक तर लोकांनी बोबो मारल्यो लोकांनी आंदोलनां केलीं निवडणूक तोंडा मुखार आसा मे बी आमकां अशें दिसता की फक्त निवडणुकीचें मतां पळोवन तेंच्यांनी हें थांबयलां मे बी इलेक्शन जातकीर परत करपाचें पूण आमकां खात्री आसा की हें सरकार वतलें ती परिस्थिती आनी लोकांचेर येवची ना हें सरकार 6 म्हयन्या भितर जी आतां आमी उलयता तशें सरकाराची एक्सपायरी टायम आयिल्लो आसा 6 म्हयने उरल्या 6 म्हयन्या भितर हें सरकार वतलें आनी लोकांक जे त्रास सामान्य जनतेक जे त्रास जाता ह्या सरकारा मार्फत
तेंच्यो ज्यो योजना आसा ताका लागून जे सामान्य जनता ज्या त्रासान पडल्या ते त्रास हेजे 6 म्हयन्यांनी पयस जातले. लोकांकूय मागता की 6 म्हयने मातशे त्रास थोडे जाता ते आतां सोंसपाचे आनी ह्या सरकाराकूच घरात हाडपाचें. कोणाचे सरकार BJP सरकारान कोणाचे सरकार येतले काँग्रेसीचें सरकार येतलें. हय येस. माझे नाव इरफान. आम्ही आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयला कित्याक आमचे नागा मजीद वाठारांत आतां आमकां ह्या दिसांनी खूब प्रॉब्लम जावपाक लागला. तो रेनी सिजन येवपाचेच पयलीं आमकां इतलो प्रॉब्लम जाता की सांगूंक जायना की रातचे 11 10:30 म्हणल्यार आमची लायट रातची वयतात आनी एवरी टायम 12 नंतरूच लायट येता. आमकां नागा मजीदान इतलो प्रॉब्लम आहा लायटीचो की खूब प्रॉब्लम हे सगळे आमचे जमला ते सगळे एक एरिया वायज आमचे नागा मजीदाचे लोक जमला एक हेजे बिल्डिंगाचे आं तर तेच कंप्लेन घेवपाक की आमकां नागा मजीदान खूब प्रॉब्लम जाता म्हणून लायटी कारण. सो आतां तुमी कितें हें केलां रिप्रेझेंटेशन दिलां ताका कितें? हय आतां आमी कितें केलां आतां सरा कडेन उलयलां. सरा कडेन उलोवन सराक जे आसा आमी कंप्लेन आसा न्ही ती कंप्लेन दिलां आमी. तर सरान तेजेर आपूण हें करतले म्हणून सांगलां तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून.